सो फ्रेंड्स वेजिटेबल फ्राय रायस करपा हांवें घेतला हें सगळें वेजिटेबल. सो हांवें घेतला 14 पीस गार्लीक पीसीस, 1.5 इंच जिंजर, medium size carrot 4, half cabbage, 100 ग्राम spring onion, एक रेड ऑनियन आनी 200 ग्राम फ्रेंच बीन्स. सो हिंग दवरलें आदी उदक बॉयल करपाक आनी हांव यूज करता अरावंड 400 ग्राम रायस, ओके, बासमती. आनी तें मगे उदक शिजलें म्हणटकूच तितून ते हांवें तांदूळ वॉश करून कूक करपाक दवरता. आतां मगे उदक जालें बॉयल. सो तितून आतां हांव तें रायस घेतलें हांवें तें वॉश केलां हांवें ऑलरेडी. सो तें आतां हांव कूक करपाक दवरता. सो आतां हांव रायसाक सॉल्ट एड करता. तुमी सॉल्ट तुमच्या टेस्टा प्रमाणे एड कराय. सो मगे रायस आतां जालें कूक. सो ताका आतां हांव स्ट्रेनराचेर स्ट्रेन करपाक दवरता. सो हिंग घेतलां हांवें कायल आनी कायलीन इल्लेशें तेल घालता आनी तेला मातशें गरम करता. मागीर तितून हांव गार्लीक एड करता. सो हांवें गार्लिकाकूय कट केलां बारीक, ओके. आनी ताका गार्लिकाक 2 मिनटां फ्राय करता. सो तें 2 मिनटां फ्राय जालें म्हणटकूच तितून हांव एड करता जिंजर, ओके. जिंजराकूय हांवें कट केला बारीकसो आनी ताकाय बी आतां जिंजराक फ्राय करता. सो तें जिंजर आनी गार्लीक 5 मिनटां फ्राय जालें म्हणटकूच तितून हांव रेड ऑनियन एड करता एक, आनी रेड ऑनियनाकूय फ्राय करता तो मातसो ब्रावनीश जायसर. सो तो ऑनियन हे भाशेन भाजलो म्हणटकूच न्हू, सो हेका जिंजर गार्लीक आनी रेड ऑनियनाक काडून हांव सेपरेट दवरता. सो फ्रेंड्स आतां ते सेम पॅनान तितून इल्लेशें तेल एड करता आनी तितून आतां हांवें ते कॅरट घेतलो ते 4 मिडियम्स ताका हांवें डायस कट केला हे भाशेन आनी कॅरटाकूय हांव फ्राय करता. सो हिंग घेतला हांवें 2 मॅगी क्यूब्स. तितून हांव इल्लेशें सॉल्ट एड करता आनी ताका स्क्वीज करून मॅगीक आनी सॉल्ट दोनूय मिक्स करता. सो तें आतां मॅगी आनी सॉल्ट हांवें घातलें तें कॅरटाच्या वयल्यान स्प्रिंकल करता आनी ताका मिक्स करता. आतां कॅरट भाजले म्हणटकूच ताका हांव काडून सेपरेट ते हांडयेन दवरता. आतां ते सेम कायलीन हांव फ्रेंच बीन्स फ्राय करता आनी हे फ्रेंच बिन्सानूय बी हांव मॅगी आनी सॉल्ट एड करता. फ्रेंच बीन्स फ्राय जाले म्हणटकूच ताका हांव सेपरेट काडून ते सेम वेजिटेबल हांडयेन हांव घालून दवरता. सो आतां ते सेम कायलीन इल्लेशें तेल एड करून ती हांवें कॅबेज घेतलो ती ताका हांवें अशें करून स्लायसान कट केला, ओके, रफली. आनी तेय बी हांव फ्राय करता कॅबेजीक. आनी तितूनूय इल्लेशें मॅगी आनी सॉल्ट एड करता कॅबेजीक आनी ताका मिक्स करता. आतां ते कॅबेज फ्राय जाले म्हणटकूच ते कॅबेजीकूय काडून हांव सेपरेट तें दुसरे वेजिटेबल आहा तितून एड करता. सो आतां सेम पॅनान आतां हें स्प्रींग ऑनियन तांकांय बी हांव अरावंड 2 ते 3 मिनिट्स मातशें भाजता. सो ते 2 ते 3 मिनटां स्प्रींग ऑनियन भाजले म्हणटकूच ताकाय बी हांव काडटा आनी ते सगळे वेजिटेबल घालून दवरले तितून हांव एड करता. हांवें सगळें वेजिटेबल फ्राय केले ते ताका हांव मिक्स करता ऑल टुगेदर.
आनी तितून हांव ॲड कोत्ता विनेगर. सो हांव यूज कोत्ता विनेगर अरावंड 2 टेबल स्पून. सो आतां हांव ॲड कोत्ता ग्रीन चिली सॉस 2 टेबल स्पून. सो फ्रेंड्स, तुमकां तर मोर स्पायसी जाय जाल्यार न्हू तुमच्यान आनी मातशी सुबेज ग्रीन चिली सॉस घालपा जाता, बट हांव यूज कोत्ता 2 टेबल स्पून. आनी मागीर तितून हांव ॲड कोत्ता डार्क सोया सॉस 1 2 3 4 स्पून्स. तुमकां मोर सोया सॉस जाय जाल्यार तुमच्यान आनी सुबेजूय घालपा जाता, बट हांव वोकोत 4 टेबल स्पून्स घालता सोया सॉस आनी तेका मिक्स कोत्ता वेजीसां. सो फ्रेंड्स, हांवें तें टेस्ट केलोलें, सो म्हाका आनी मातशें सॉल्ट आनी मॅगी जाय कशें दिसता. तेका लागून तितून हांव आनी थोडीशी सॉल्ट आनी मॅगी हे वेजिटेबलां घालून मिक्स कोत्ता. सो फ्रेंड्स, हिंगा आतां सेम कायलीन हांव बटर ॲड कोत्ता. सो हांवें घेयला लुरपक बटर. तुमकां जाय ते भाशेन घेवपा जाता बटर. सो हांव हितून एक 1 टेबल स्पून कशें घालता बटर आनी ते बटरा मेल्ट कोत्ता. आनी ते बॉयल केलो ते रायस पॅनार घालून रायसा फ्राय कोत्ता. रायस 2 ते 3 मिनटां फ्राय करून ते हांव रायस वेजिटेबलांक ते मिक्स्ड वेजिटेबल आहा ते तितून ॲड कोत्ता. आनी रायस आनी वेजिटेबल मिक्स करून हे भाशेन म्हगेलो वेज फ्रायड रायस इज रेडी टू सर्व. सो फ्रेंड्स, तुमकां जाय जाल्यार न्हू हे भाशेन सेकेंड वेयानूय करपा जाता. लायक सेम पॅनान बटर घालून मातशें बटरा मेल्ट करपाचें आनी तो मागीर बटर मेल्ट जालो म्हणटकूच तितून रायस ॲड करपाचो आनी रायसा 2 ते 3 मिनटां फ्राय करपाचें आनी तितून तें फ्रायड केलो वेजिटेबल रायसान मिक्स करपाचें आनी फ्राय करपाचें. सो हे भाशेनूय करपा जाता. सो फ्रेंड्स, तुमकां तर ही रेसिपी लायक जाली जाल्यार प्लीज लायक कोराय, शेअर कोराय, कमेंट कोराय. डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब to my channel. Thank you friends. Moga Sundi. Till then, see you all in the next vlog. Bye bye.